बींग ऑपोजिशन आमची जबाबदारी आसा की हे जो कायदो कितें हाडटा तो पब्लीक सेक्टरान कितलो बेनिफिशियल जातलो ना हेजो हें करपाक लागून कित्याक गोवा इज व्हेरी स्मॉल स्टेट. जेन्ना क्लस्टर करतले तेन्ना कितल्यो युनिवर्सिटी एकटे जातल्यो, तेंचे कडेन तितलो रिसोर्सीस आसा, ते कोण मॅनेजमेंट करतलो, एडमिनिस्ट्रेशन कसो आसतलो. सो हें सगळें स्क्रुटिनी करपाची गरज आसा. एटोनॉमस बॉडी जातलो म्हणजे कोणाक हेजो बेनिफीट जातलो काय जावची ना हेजोय प्रश्न आसा. सो हें करपाक लागून आमकांय टायम जाय आसलो. सो आमी तो टायम मागलो तरी पूण आमी सांगलेलें की हें जे बील आसा हें सिलेक्ट कमिटीक घालचें आनी हें सिलेक्ट कमिटीचेर घातल्या नंतर हें ते हाडपाचें म्हणून. सो तरी पूण म्हणटा ते फ्रायडे हेजें कितें आसता तें डिस्कशन जाता. पळय पावर म्हटल्यार कसो हें आसा की आयज तूं पळयता आसतना गोंयकारांक शॉक लागला. शॉक हे पावर मिनिस्ट्री दिता कित्याक प्रत्येक वेळार ते जो प्रायस आसा जो पावर हायकाचो तो वाडयत आसा. गेले ते फावट तेंच्यांनी हायक केला वाडयले पयशे आनी आयज लोकांची बिलां आनी जेन्ना कट मोशन्सान घातलेले तेन्ना लोकांची बिलां कितलींशीं वाडल्या आनी हेजेर सोल्युशन हाडपाचें म्हणून आतां परत तेजेर हायक ऑलमोस्ट एवरेज 6% सुमार हायक जावपाचें तें जालें. प्लस स्मार्ट मिटर्स जे हाडूंक सोदता आनी तेंचे जे आमदार आसा ते बसून एक्सपोज करता ह्याच सरकाराक जे म्हणटात 10,000 हजारांनी एक तुमी स्मार्ट मिटर हाडटले. सो जेन्ना तुमी स्मार्ट मिटर हाडटा आनी आमी पळयता की स्मार्ट मिटराची प्रायजींग खूब कमी आसा पूण सरकार ह्या रेटीन हाडपाक सोदता आनी तो जो पयसो आसा हो टॅक्स पेयराचो म्हटल्यार जेन्ना आमी रेंटल बेजिसाचेर हे पेमेंट काडटले. सो असली जी सरकार करपाक सोदता इट इज व्हेरी डेंजरस फॉर द गोंयकार जो लोकल जो आसा तेंचे कडेन आयज पयसो ना. आनी एक जो आमी मुद्दो मांडलेलो तो म्हणजे जो रिकवरी आसा जे आउटस्टँडींग अमावंट्स आसा जो इंडस्ट्रीन आसूं गव्हर्मेंट सेक्टर गव्हर्मेंट ऑफिसीस आसा तेंचे आसा जो कमर्शियल सेक्टर आसा हे सगळ्यांची रिकवरी अजून पर्यंत जावना. ऑलमोस्ट 600 CR 600 CRाचो रिकवरी जावना. सो इतलें जें जाता तें रिकवर करचें सांडून आयज गोंयकारांचेर पेज घालता आनी गोंयकारांची समज बिलां बील भरिना नाल्यार 3 म्हयन्या भितर ते कट करूंक वयता. सो आमकां तरी त्या पद्दतीन सॅटिस्फॅक्टरी रिजल्ट मेळूंक ना आनी कितलेशे जे वेकंट पोस्ट आसा ते भरूंक ना त्या कारणाक जो वर्कलोड आसा तो एक्जिस्टींग जे स्टाफ आसा तेंचेर येता. सो हे सगळे प्रश्न आमी मांडले. सो हेजेर क्लियर कट येना तो म्हणटा सीएमा कडेन उलोवपाक जाय सीएमा कडेन घालपाक जाय. सो हें कॉर्डिनेशन आमकां तरी दिसता कॉर्डिनेशन गॅप आसा. ओके थँक्यू. थँक्यू.